भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरे फात आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सले आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आणि आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. सव्वीसव्या दिसाच्या एका सोन्याक देवाक आज आमी अर्घा दिवया. तो दयाळ मोगाळ आणि काकुदा जावन आसा. हे सकाळीच्यो एक घडी आमचे दोळे धांपया. हे सकाळ पर्यंत देवान आमच्या जिवितांत कितें बरेपण केलां हे सर बरेपणा खातीर देवाक आमी अर्घा दिवया, वाकणी आनी दिनवास या. कित्याक तो बरो ताच्या भुरग्यांच्या जिवितांत बरेंच तो करता. हर एका वेळार वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरांतावन तो आमकां राखून व्हरतें आसा. तसो देव आमच्या सांगाता पैण करता, तसो देव आमच्या सांगाता आसा, तसो देव आमकां राखून व्हरता. भायर भितर वेता आसतना तो आमकां राखता आसा, सांबाळटा आसा. आज त्या देवाक अर्घा दिवया, वाकणया आनी दिनवास या. म्हज्या मगचनू आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा गे निर्गमनांत 22:13 ओळी 21
एक घडी आज देवाचे उतर बरोवन घेया ना बायबल वाचचे एक घडी हे खंय आसा गे निर्गमान एक्सोडस चॅप्टर 13 वर्स 21 सर्वेस पोर तांचे सवे पॉइंट करतलो दिसाक तांकां वाट दाखोवचे खातीर कुपाच्या खांब्याच्या रुपार आनी रातीक तांकां उजवाड दिवच्या खातीर उज्याच्या खांब्याच्या रुपार तो तांच्या सवे वेतलो अशें दीस आनी रात तांच्यान पैण करूंक जालें दीस आनी रात तांच्यान पैण करूंक जालें कित्याक देव स्वयं तांच्या सांगता पैण करतलो आज आमी जियेता जाल्यार देव आमच्या सांगता आसा आज आमी खंय पैण करता जाल्यार देव आमच्या सांगता पैण करता आसा आज खंयचेय काम हाता घाल्लें काम पावता पावयता जाल्यार देव आमच्या सांगता काम करना आसा म्हज्या मोगाचे न्हू देव ना जाल्यार कांयच आमच्यान करूंक जायना जॉन चॅप्टर 15 वर्स 4 पळय जुवां प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:15 वळी 4 आमकां म्हणटा की भोव आपुलबायन आयच्या दिसा तुम्ही मुझे थंय एकवटान रावा तुम्ही मुझे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो जसे एक फांटो वाली थंय जसं एक फांटो एक वाली थंय एक सव रावल्या खेरीत फोल दिवंक सकाना तशेंच तुम्ही मुझे थंय एक जावन रावल्या खेरीत तुम्ही फोल दिवंक सकाना आज संवसार कितेंय म्हणूं दी आमी सोम्या ते एक जावन रावल्या खेरीत आमच्यान कांयच करूंक जायना त्या खातीर साम चॅप्टर 121 वर्स 8 म्हणटा की तूं भायर वेता आसतना आनी भितर वेता आसतना तो सर्वेस पोर देव तुका राखता ताणें राखून वरीचे ताणें आमकां सांबाळीचे ताणें आमचो दीस पडतो ग्रास दिवंक दिचे ताणें आमचो हर एक दीस चलोवन वराचे ताणें आमचो फुडार बांदून हाडिचे ताणें आमचें जिवीत वाडयचे ताणें आमच्या फुडारांत एक नवे मांडोळ घालीचे ताणें आमच्या भुरग्यांक सांबाळीचे ताणें आमच्या कुटुंब सांबाळीचे ताच्या भायर कांयच ना म्हज्या मोगाचें साम 121 वर्स 1 and 2 म्हणटा की खंय तावन येता आमकां आदार ओन्ली त्या देवातावन आमकां आदार मेळटा आज म्हणटा की इस्रायल परचेच्या सांगाता देव तांच्या सांगाता सख्या दळा ताणी इजिप्टान मारली बोब देवान आयकली आनी म्हणटा की देव म्हजी परसा आज कॅन्सर वळवळटे आसा म्हजी परसा गँग्रिनान पांय कुसते आसा म्हजी परसा पातकान पडते आसात म्हजी परसा कश्टाते आसा म्हजी परसा दुखा गळयते आसा म्हजी परसा निरासपणान आसा म्हजी परसा असमाधानान आसा म्हजी परसा कंगाल जावन आसात म्हजी परसा खावचें आसा म्हजी परसा बाबर्थ दंडळून घेवन आसात म्हजी परसा आज जीव नाका म्हणून सुसायड करच्या परिस्थितीर पावते आसात म्हजी परसा आज कश्टान आसा स्वयं देव म्हणा लागलो की म्हजी परसा इजिप्टान कश्ट ते आसात तांचे दळदीरपण आमी पळयले तांचे दोळांत ते दुखा गळले पळयले त्या खातीर हांव मोयचेक धाडटा हांगा म्हणटा की जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हजी परसा पातकां सांगल्यार पडोन आसा कश्ट नासत आनी तशें जावंक फावना हांव म्हज्या सुपुत जेजू क्रिस्ताक म्हज्या परचेच्या मोते हांव धाडटलो म्हज्या परचेर वाचूंक जाय म्हज्या परचेन बचाव जावंक जाय म्हज्या परचेन सगळ्या बंदकणां सुटका जोडून घेवंक जाय आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें समर्पण दिलो जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 जो कोण जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा ताचेर सगळ्या बंदकडेन तो सुटका मेळटा त्या खातीर हांगा म्हणटा निर्गमनांत 22:13 वळी 21 म्हणटा की सर्वेस्पर एगडी वाच्या निर्गमनांत 22:13 वळी 21 आमकां म्हणटा की एक्सोडस चॅप्टर 13 वर्स 21 वाचया आमी सर्वेस्पोर तांचे सवे पॉइंट करतलो सर्वेस्पोर तांचे सवे पॉइंट करतलो इस्रायल परचे सवे देव स्वयं आसलो आमच्या कुटुंबामध्ये देवान आसूंक जाय त्या खातीर जेरोमिया 33 वर्स 3 म्हणटा की उलो मारता थामान आसतना उलो मार त्या दळा गरजे खातीर मात्र न्ही हर एक दिसा त्या देवाक उलो मारया
हर एक देवा सांगता रावया हर एक दिसते मोगा ते एक सौ रावया 1 घंटो आम्ही त्या सुमेत स्पेंड करूंक जाय 26 वर आमकां देवान दिला जावं फुरो 8 घंटे 9 घंटे आम्ही न्हिदता जावं फुरो आम्ही 12 घंटे काम करता उरो वेळ खंय ना खंय आज खंयच्या राटोवणे आमी कस करता 1 घंटो तुझ्या देवाक दी तुझे देवाले उलोवंक सुरू कर तुझी अस्कत काय तुझे उण्यापण तो पयस करता मुखार वाची आमी दिसाक तांकां वाट दाखोवचे खातीर दिसाक तांकां वाट दाखोवचे खातीर कुपाच्या खांब्या रुपार कुप्याच्या खांब्याच्या रुपार आनी रातीक तांकां उजवाड दिवचे खातीर आनी रातीक तांकां उजवाड दिवच्या खातीर उज्याच्या खांब्या रुपार उज्याच्या खांब्याच्या रुपार तो तांचे सवे तो तांच्या सवे वेतालो तो तांच्या सवे वेतालो सेम देव म्हज्या मुगाचे न्हू इस्रायल परचे सांगता गेल्लो देव तुझ्या आनी म्हजे सवे ना गी तुझ्या आनी म्हजे मागणे आयका ना गी तो तुझ्या आनी म्हजे दळदीरपण तो पळय ना गी आज म्हज्या मुगाचे न्हू आमी बावरतान दंड हळटा आसाव आमी आमचे मागणे आयकोवचे देवातावन आमी पयस आसाव माग 1 घंटो थांबनासतना माग तूं कित्याक तुज्या मागण्या आन्सर मेळटा 1 घंटो थांबनासतना माग तूं आनी सांग सुम्या म्हजे भितर कितें अस्कत आसा अस्कत कितें उण्यापण आसा कितें अडकळ आसा काडून उडय सुम्या प्लीज सुम्या तूं म्हजे सांगता राव इस्रायल परदेसांत तुवें पैण केलाय दिसाक प्रत्येक तरा म्हणटा की पळया तांकां वाट दाखोवचे खातीर रातीक कुपाच्या खांब्याच्या रुपार आनी रातीक तांकां उजवाड दिवच्या खातीर उज्याच्या खांब्याच्या रुपार तो तांच्या सवे आसलो उज्याच्या खांब्याच्या रुपार तांच्या सवे तो आसलो सेम देव आमच्या सवे आसता जेजू म्हणटा हांव सत वाट जिवीत जेजू स्वयं म्हणटा हांव सत वाट जिवीत आयसाय 45:2-3 हांवच तुज्या मुखल्यान वेतलो ही सगळी भासुरी कोणाक म्हाका आनी तुका आज इतलेच देव आशेता म्हज्यान तुजेता एक नितळ पवित्र जिवीत दुसरे म्हजो आनी तुजो भावार्थ ताचेर दवरलो तिसरे जे कितें माग तें तुका दिता न्हय की म्हज्या मोगाचे न्हू आमी त्याच आणखी घोटापणाच्या पातकान पडून त्याच किचडान आसून एगडी देवाक वेळ नासतना आमी देव दिना मनशा बदलाक पवित्रपणा या सम्या सांगत रावया कितें माग तो तुका दिता तो तुजो इश्ट तो तुजो बरो गवळी तो तुजो आधार तो तुजें सर्वस्व ताणें तुज्या आनी म्हज्या खातीर प्राण दिला आज ताणें म्हणला बापाच्या घरा जायती कुडा तुज्या खातीर हांवें तयार करून दवरला पुता इतलेच आंगाचे मात्र न्हय वरती ग्रेस काय हांवें तुका थंय फावो केला आज एक कडेन चिंत्या हांगा म्हणटा की पहिल्या कोरिंथांत 10:1-4 पहिल्या कोरिंथांत 10:1-4 भावानो एक वाचच्या आमी भावानो मोइशेचो सांगातल्यान गेल्ले आमच्या पूर्वजांक कितें घडलें तुमी विसर नये ती समस्त कुपाचे सावळेक आसली आणि दर्यांतल्यान शाबीतान उतरून गेली कुपाच्या सावळ्यांत आसली आणि दर्यांतल्यान शाबीत काय ती उतरून गेली त्या खातीर म्हणटा की भावानो मोइशेचो सांगात धरून गेल्ल्या आमच्या पूर्वजांक कितें घडले ते तुम्ही विसर नये तातीर मुखार मोइशेच्या पाटलावदारा जावन कुपांत आनी दर्यांत ताणें समेस्तांक स्नान घेतलें तांणी सगळ्यांनी एकच आत्मीक खाण सेवलें एकच आत्मीक खाण जालें समेस्त एकच आत्मीक उदक पियेली आपणा सांगता पैनार वेतेल्या खडपांतले उदक ती पियेली ते खडप म्हळ्यार क्रिस्त ते खडपांतले उदक ती पियेली ते खडप म्हळ्यार क्रिस्त जॉन चॅप्टर 7:37 पळया परबेची निमाणी आनी सळ दाबाजीच्या दिसा जेजू उबा रावन व्हडल्यान म्हणा लागलो की कोणी तानेला जाल्यार म्हजे सरशीन येव आनी पियो कोणी तानेला जाल्यार म्हजे सरशीन येव आनी पियो आज हांव तुमची तान बगयता जॉन चॅप्टर 4:13-14 पळया जेजून जाप दिली ही उदक पियेलो हर एकलो परतून तानेला वर्स 14 पूण हांव दिता ते उदक पियाता तो परत्यान केदींच ताने वचो ना हांव ताका दिता ते उदक तांचे भितर एक जर जावन सासणी जिविताक उमाळून वाळटले आज ती जर जिविताची जर सासणीक जिवीत दिवचो जेजू आमच्या सांगत आसा
तुझी आणि म्हजी तान तो भागयतलो. एगडी भर आमचे दोळे धांपया, गायनाद्वारे त्या देवा अर्घा दिवया, वाकोणया, दिनवासया, काळजा तावन ताका आमी स्तुती कर म्हणया आनी 2 टेस्टमनी व आपुरबायची आमी हांगा आयकुया. तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता, देवा तुझो मोग या सगळ्याच्या देवाक आमी स्तुती कर म्हणया वळा. देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो हांव मोग करता, देवा तुझो मोग परत म्हणया देवा तुझी हांव स्तुती करता, देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो हांव मोग करता, देवा तुझो मोग करता म्हणया आमी देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो हांव मोग करता, देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव आसा पर्यंत तुझ्या रजांत पावता पर्यंत. म्हजो जीव आसता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. रजांत पावता परत म्हणे म्हजो जीव, म्हजो जीव आसता हे सकाळी चल म्हणया आमी तुझ्या राजांत हांव पावता पर्यंत. पावता पर्यंत. सोमिया सोमिया तुझ्या रजांत पावता पर्यंत. सोमिया सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. तुझ्या रजांत पावता पर्यंत. सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. तुझ्या रजांत पावता पर्यंत. परत देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता. देवा तुझो या सकाळी चल म्हणया देवा तुझो हांव मोग करता, देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता. तुझो मोग करता. म्हजो जीव तुझो जीव आसता पर्यंत. तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. रजांत पावता सदांच सुमी त्या सुमेच्या मोगात एक समरवया. जीव आसता पर्यंत. तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. रजांत पावता पर्यंत. सोमिया सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. तुझ्या रजांत पावता सगळे सांगता म्हणून तुझ्या राजांत, सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. तुझ्या रजांत पावता दैविक पर्यंत. सप्तान दैविक सप्तान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या सक्तीन हांव सगळे म्हणे आमी दैविक सप्तान दैविक सप्तान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या सक्तीन हांव गायता. म्हजो जीव आसता पर्यंत. तुझ्या राजांत तुझ्या रजांत पावता पर्यंत. म्हजो जीव आसा पर्यंत जीव आसता पर्यंत. आणि तुझ्या राजांत पावता पर्यंत हांव तुका स्तुती करताले म्हाका म्हजो जीव जीव आसता पर्यंत. आणि तुझ्या राजांत पावता पर्यंत रजांत पावता पर्यंत. म्हजो जीव आसा पर्यंत जीव आसता पर्यंत. तुझ्या राजांत तुझ्या रजांत पावता पर्यंत. हांव गोंयांतल्यान उलयतां. म्हजें नांव समायरा. हांवें म्हजी ट्रिनिटी लंडन कॉलेज दिल्या. म्हजे ट्रिनिटी लंडन कॉलेजा पासोन मागपा लागून ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तेणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव तें रिपीट करीत आसलोलें आनी हांव म्हज्या एग्जामीक डिक्टिंशन येयलां आनी 90% येयलां. ह्या व्हडलें देणे जाल्या खातीर हांव देवा आर्गां दितां आनी तांच्या टिमाक थँक्यू म्हणटां. हांव कोडयावतान उलयतां. हांवें म्हज्या धुवेक बरी सैरीक मेळोंक ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केल्लें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें देवाचें उतर आमी कुटुंबा समेत सदां न्हिद म्हणून आशिल्ल्या त्या मागण्या वरवीं म्हज्या धुवेक बरी सैरीक फावो जाली आनी ताचें काजराचें कार्य बऱ्या तरान जालें. देवाक जावं काणसांतान अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तसो हांव संत मुंदसन व्हरून दिवन मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू 5 बसवण्यो आज परतून आमी दुसरे आमी वाचया. साम चॅप्टर 10 वर्स 17, साम चॅप्टर 16 वर्स 5, साम चॅप्टर 31 वर्स 24, साम चॅप्टर 17 वर्स 8, साम चॅप्टर 16 वर्स 8. सांगात म्हणून म्हणया आमी ह्या वेळार साम चॅप्टर 10 वर्स 17. सर्वेस्परा दुबळ्या देगणाचे मागणे तूं आयकताय. तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय. तांकां तूं कान दिताय. साम चॅप्टर 16 वर्स 5. सर्वेस्परा तुंस मुझे दायज, तुंस मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृष्ट. साम चॅप्टर 31 वर्स 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो
धैर्य घेया आणि थीर रावा. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकाटाच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा, देखून हांव केदींच हालसो ना. परत हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप. हांव म्हजे आनी म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. आमकां सुमार 1 हप्त्यात हांव न्हू कोंकली आसली, ती कोंकली गुण जायनातली. आमी देवाचें उतर रिपीट केलें आनी आतां आमची कोंकली संपूर्ण गूण जाल्या. देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप. आनीक टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर हांव जेजू कडेन बोगसाणें मागतां. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. काल म्हजी कुवेटान ड्रायव्हिंग टेस्ट आसलेली. हांवें ब्रदरीक मॅसेज केलो. ब्रदरीन म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडले. हांवें ते कंटिन्यू रिपीट केले आनी काल हांवें ड्रायव्हिंग एग्जाम दिली तेन्ना हांव बऱ्या भशेन पास जालो आनी म्हाका लायसन्स फावो जालें. काळजांतान दिनवास हांव जेजूक. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. थँक्यू ब्रदर. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया म्हज्या मोगाचेर. माग्या ह्या वेळा विशेष रितीन आज खंयची गरजो आसात आमी सगळी सुमेच्या आतां समर्पण दिवया. कोणी ऋणकारांनी तुज्या घरा येता म्हणल्यार लॉन तुका भरूंक जावना गे, आज ऑपरेशन आसा गे, किमो आसा गे, खंयच्या ब्लड टेस्टाक तूं वचून आसा गे, सुमेची दैवी सगळं तुजें वळून येवं दी. बरी भलायकी तो जेजू तुका प्राप्त करूं दी. हर एक रिपोर्ट नॉर्मलाक येवं दी. हर एक संकश्ट आज खंयचे इंटरव्यू आसा गे, विसा मारूंक आसा गे, या आनी खंयचे एक समस्या आसा गे, आयसीयून कोण आसा, वेंटिलेटर आसा गे, मरणाचे तोणें लास्ट स्टेजर आसा, आज किडनी लिव्हराची समस्या आसा गे, या खंयच्या पिड्यांक सांपड तुवें हातान पयशे ना, कश्टावर कश्ट आसा गे, आज सगळे आयचे दिसा त्या सोमेचे आतां समर्पीत कर. माग्या मोगाळा बापा, प्रत्येक ते इस्रायल पर्ज संग तुवें पैण केलें बापा. बापा इस्रायल पर्जचे इजिप्ट गांवांत तांचे दळदिरपण पळोवन तांकां त्या समस्येंतल्यान सुटका लाभयले बापा. बापा तुज्या भुरग्यांची दया तूं दाखोवन आसाय बापा. आज काकूत कर बापा. आम्हा सर्वांची गरजो, आमचे कश्ट, अनुभव, दूख, इरार, बेसर आमी तुज्या संगात समर्पित आहोत बापा. बापा तूंच आमकां वाट दाखय, तूंच आमच्या सांगात राव, तूंच आमच्या आदाराक ये म्हणून तुज्या लेगीत परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो ह्या ब्रेस्तारा म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार जावन आसा. विशेष आराधना 6:30 वरां 7 मिसाचें बलिदान 7 ते 9:15 वरां पर्यंत भुरग्यांक तरणाट्यांक तेलोणीकन विशेष मागणे आसतले. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो 2 ते 6 कावन्सिलिंग कोणा येवंक जाय आनी विनवणेची आराधना आसा, तुमी येवन भाग घेवं. तशेंच म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मारोल सकाळी 10 ते 3 अर्गावाकाणी शिकोवण, मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचें आराधन. प्रत्येक तरान ह्या उपास मागण्याक येया आनी सुमेची दैवी सगत अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो मे 15 to 17 हांव दुबय आसतलो. सेंट मेरीज चर्च दुबय, थंय म्हणजे 7 ते 7:30 मिस, 7:30 ते 9:30 अर्गावाकाणी शिकोण आनी विशेष आराधन. पिडेवंता खातीर, काम नातल्या खातीर, कामाच्या समस्या असल्या खातीर, विंगड घरचे तुमी आसात त्या दाळे पॅटिशन धाडन आसात. ह्या 3 दीस हॉलिडे सांजेचे विज्ञेया. ह्या 3 दीस रिट्रीटेन मे म्हयनो मोरये मायेक समर्पिल्लो म्हयनो जावन आसा. ह्या म्हयन्यात 3 दिसाची रिट्रीटेक त्या सुवातेर येया आनी सुमीचे सखत अनुभव करा. मे 19 to 20 आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल हेल्प चर्च फोचिरा त्या सुवातेर 2 दीस सांजेच्या वेळार रिट्रीट आसतली. मे 22 to 25 म्हणसर सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबू दुबय त्या सुवातेर रिट्रीट आसतली. सुखान आसतना त्या सुवातेर रिट्रीट आमचे येया रिट्रीट अरेंज केल्ले आसा, थंय तुमी भाग घेया. मे 26 to 28 कपल्स रेसिडेन्स रिट्रीट विनालया अंधेरी आमचे सर्वेश टीम आमी सगळी कंडक्ट करतले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो हांगा नंबर आसा, त्या नंबरार बेगीच तुमी कॉन्टेक्ट करा. लास्ट टायम सुमार 40 लोकांक आमकां रिट्रीट दिवंक जावना, ओवरफूल जाल्ली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो दया करून तुमचें नांव बेगीत दाखल करा. तूं आनी तुजो घोव, तूं आनी तुज्या बायल एक रिट्रीट करा. एवकरी सांगात 3 दीस रावा, मिसाच्या बलिदानान 3 दीस भाग घेया. बरो कुमसार पेकोणीचे मागणे जेजू तुमचे कुटाम आशिर्वादाने बेसवाने बरो आनी 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन.
म्हजें नांव जेसिंता हांव म्हजे 4 टेस्टिमनी दिवंक येता. म्हजी पयली टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या पुताची. ताची नोव्हेंबर 2022 CA ची एग्जाम आसली. ती ताणें एग्जाम दिल्या उपरांत तातून सब्जेक्ट ताका इल्लेशे हार्ड गेले म्हणून सांगले म्हणून हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिली आनी आमी रिपीट केल्या उपरांत आतां जानेवारीच्या 10 तारखेर ताचे रिजल्ट आयले आनी तो बऱ्या मार्क्सांनी पास जालो. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा म्हजो दावो हात मस्त दूख आसलो आनी हांवें डिवायन मर्सीच्या मागण्या टायमार हांवें मागलें आनी म्हजो हात आतां मस्त बरो जाला. आनी म्हजी तिसरी टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या मावशीची. तिका आंगा वयर मस्त रिंगवर्म जाल्ले आनी ते गेले त्या 3 वर्सां तिका आसले. कितले वखदां केल्यार ते बरें जावनात म्हणून हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें आनी ते धाडून हांवें वर्ड ऑफ गॉड म्हणल्या उपरांत आमी ते रिपीट केले आनी तिचे 15 दिसां भितर ती संपूर्ण तरान ती गूण जाली. आनी म्हजी चवथी टेस्टिमनी जावन आसा तिच्या घोवाची. तो तिका मस्त झगडतालो आनी तिका बॅड वर्ड्सांनी यूज करतलो आनी आतां डिवायन मर्सीचे मागणे आयकूंक सुरू केल्या उपरांत तो आतां मस्त बरो आसा म्हण तिणें सांगल्या. हे इतले सगळे उपकार केले सोम्या देवाक आनी धनिया देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घां दिता आनी डिवायन मर्सी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक काळजांतल्यान अर्घां दिता आनी म्हज्या सोम्या जेजूक आनी तांणी सगळ्या संवसाराक दाखोवन दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड म्हणल्यार तांचो कितलो पावर आसा म्हूण दाखोवन दिल्ल्याक हांव मस्त तांकां काळजांतल्यान अर्घां दिता आनी देव बरें करूं म्हूण सांगता. हांव मरिना बँगलोरतान उलयतां. आमकां एक एंगेजमेंटाक मँगलोर वचूंक आशिल्लें आनी आमी सगळ्या गांवांतावन येवन मँगलोर पावल्या. पूण फेब्रुवारीच्या 10 तारखेर त्या घरची येजमान भयण एकदम हुशार नासतना जाली आनी तिका हॉस्पिटलांत एडमीट केलें. 12 तारखेर एंगेजमेंट आशिल्लें. एका पुताचें एंगेजमेंट बऱ्या तरान ती चलोवंक आशिल्ली पूण अवचीच तापान ताप तकलेक चडल्यान तिका एडमीट करचें पडलें. आमी सगळीं घबरावन गेल्या. दर सुखान आसतना आमी मागण्यांत भागी जाल्या. प्रत्येक तरान 11 तारखेर 3 वरांच्या मागण्यांत आमी भागी जावन ब्रदर प्रकाश मागतना आमी तिका उपसून दिलें आनी बऱ्या तरान ती डिस्चार्ज जाल्यार पुरो म्हूण सांगून मागलें. त्या मागण्याच्या फळान ती 11 तारखेर सांजेर डिस्चार्ज जाली आनी आतां बऱ्या भलायकेंत आसा. ही मागण्याची वाट दाखयल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आमी उपकार बावडटा. सर्वेस्परा देवा, तुवें इतल्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या आमच्या दुर्बळां खातीर आमी तुका काळजांतल्यान अर्घां दिता. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सुनील सल्डाना. हांव अबुधाबींतल्यान ही सक्त दिते आसा. देवान म्हज्या वयर केल्ल्या सर उपकारांक हांव ही सक्त दिते आसा. पयल्या सुवातेर म्हाका थ्रॉट इन्फेक्शन जाल्लें. सोमा उलोवंक जायनासलें, तितलें इन्फेक्शन चड जाल्लें. त्या पासत हांवें हें म्हजें इन्फेक्शन बेगीच्या बेगीन सुमार जाल्यार हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाक टेस्टमनी दिता म्हणून बसयल्लें. सांजे भितर म्हजें थ्रॉट इन्फेक्शन कंप्लीट तरान गूण जालां. त्या पासत हांव जेजू क्रिस्ता अर्घां दिता. थँक यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकी हांव काळजांतल्यान अर्घां दिता. थँक यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव सुनील सल्डाना अबुधाबींतल्यान उलयतां. हांव म्हजे टेस्टमनी दिवंक आशिल्ता. धन्या देवान आमचेर केल्ल्या उपकारा बसत जस्ट आतां हांवें गांवाक म्हज्या बायले कॉल करतना म्हजी बायल म्हणाली एक अजाप आमचे थंय घडला. हांवें म्हळें काले म्हण विचारलें हांवें ते कितें म्हणे आमचे कारकोडांत एक ब्युटी पार्लर आहा, ताच्या सायडीन एक जेंट्स सलून आसा. जेंट्स सलूनाचे तांणी बोर्ड वयर काडलो. तो दोनपराच्या वाऱ्यांत म्हजो दत्त चेरको पास जातना जस्ट 1 इंच त्या अंतू तो सकयल पडलो खंय आनी जस्ट म्हळ्यार जस्ट मिस 1 सेकंड आनी तो मुखार पांय धरलो ना ताच्या माथ्याक तो पडतो आनी जडाय असो बोर्ड तो. तर देवान
आमकां ह्या आकारांतल्या राखल्या वसत हांव धन्य देवा अर्घा दिता आनी सदांच हांव डिवायन मर्सी तिमातोन म्हाका मेळिल्ली देवाचे उतर हांव सदांच उसारून आसा हें अजाप हाजे तावनूच घडलां म्हण हांव चिंता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांव काळजांतल्यान अर्घा दिता प्रेज यू जीसस हालेलुया